पवित्र सभेंत जायते व्हड व्हड सांत आसात आनी आज ते सांत जाल्यात जाल्यार तांच्या आवय धर्मान म्हण सांगल्यार तुमी पातयेतात गे तुमी पातयेजेच. आज मदर्स डे या अपूर्व आवयेची काणी आनी जिनी सांगता अखेर म्हण आसा रायका आनी उपरांत तुमीच तीर्प दिया. पयली मागणे सुकेनातली सा मोनिका. नॉर्थ आफ्रिकाच्या मोनिकान पयलें आपणाच्या गोवान क्रिस्ताक वेंगचे खातीर मागले. मागणेचो फळ जावन मोरच्या पयलें तो क्रिस्ताक वळखलो. आसलो एकलो पूत व्हड जाताना वायट वाट धरून आनी सोमसरी इश्टगात चुदून आवयचें काळीज बेसांग करी लागलो. आवय मोनिकान बरोवसो सांडलो ना. सुमार 17 वर्सांच्या मागणे वरवीं तो उपराळी पूत पवित्र सभेचो अप्रतिम सांत आनी देवशास्त्री सा अगोस्तीन जालो. मोनिका सांगता एक आवयचे मागणे भुरग्यांची जिणे दिशा बदलूंक शकता. दुसरी बागेबोंद कुरीस सोदून काडली सा हेलेना. क्रिस्तांव धर्माक सुरविल्ल्या वर्सांनी कठीण दोगदोणी आसतना तो धर्म वेंगून त्या धर्माक सरुरितीचो पुरस्कार दिल्ल्या कॉन्स्टंटायन रायेची आवयच सा हेलेन. पूण तिची वडविकाय अधिकाराची न्हय. ती आज ना वाडल्या तर कुर्सायल्ल्या जेजू वयल्या मोगा वरवीं. तिने जेरुजलेमाक वचून जेजू कुर्सायल्लो पवित्र कुरी सोदून काडलो. एका आवयचो बोवार्थ संतती तावन संततीचेर परिणाम घालता सा हेलेना तावन शिकसो जिने पाठ हो. तिसरी सांताचे कुटांबूच व्हड केल्ली सेजारायेची सा एमिलिया. सा एमिलियाचो घोव सा बेझील व्हडलो. हांकां 10 जाणां भुरगीं आनी तांतल्या 6 सांतीपणाचो कुरो लाभला. सा बेझील व्हडतो, निसासो सा ग्रेगोर, सा माक्रिना धाकटो आनी सेबेस्तासो सा पीटर. भुरग्यांक व्हड करतस तिचे दुयेंसांगाता कुटुंबाच्या एस्टेटान एक ल्हान कोवेंत बांदून सा एमिलिया तेंची येयली. कुटाम सांतीपणाचे पाळणे म्हूण सा एमिलिया शिकयता. चवथी दुबळ्यांची आवय हंगेरीची सा एलिझाबेथ. ती रायाळ कुटुंबांतली तरी एका नवकारबरी जियेली. आपणाच्या रावळेरांतली ग्रेस्तकाय तिने दुबळ्या धाकट्यांक वांटली आनी पिडेस्ता खातीर आस्पत्रे बांदले. रागार जाल्ल्या गोवांतीचो विचार केल्ल्या वेळार दुबळ्यांक वांटूंक तिच्या हातांत आसले उंडे गुलाब जावन बदलले. हें पळोवन तिच्या घोवाचें मन परिवर्तन जालें. नीज आवयपण कणवळेन आनी दयाळेन भरता हो पाठ सा एलिझाबेथीन शिकोवचो. पांचवी आपल्या जिवाच्याकी आपल्या भुरग्याचो जीव विंचल्ली सा जियाना. ती एक धाकटेर बायल आनी आवय. तिच्या चवथ्या भुरग्याक प्रसूत जावचे संदर्भात धाकटेरांनी तिका एक विंचोवन करूंक सांगलें. एकच तुजो जीव वा तुज्या भुरग्याचो जीव. तिने भुरग्याचो जीव विंचलो आनी आपणाचो त्याग केलो. आवयपण बोगनांनी बरोवन ना बगर सॅक्रिफिसान बरला म्हूण दाखोवन दिता आधुनीक काळाची सांतीन प्रो लायफ एडवोकेट सा जिएन्ना बारेत्ता मोल्ला. सोवी आपणाच्या घोवा सांगता सांतीपणाचो कुरो जोडली सा झेली मार्टीन. लुईस मार्टीन आनी हिका 9 जाणां भुरगीं आनी 6 ल्हान प्रायर अंतरली आनी उरलीं 5 जाणां चलयो कुवेंताक भरती जाली. आनी तांतली एकली लोकमुगाळ कार्मेलीत सांतीन जेजूच्या ल्हान फूल लिसियाचे सान तेरेज. लेस्करच्या कामान ती व्यस्त सोन कुटाम सांबाळटली. आखरेक ब्रेस्ट कॅन्सराक लागून अंतरली. कुटुंबाची सादारण कामां असाधारण रितीन करच्यांत सांतीपण आटापता म्हूण आमी तिचे तावन शिकचे. हर एका संता फाटल्यान एक प्रामाणीक आनी विश्वासी आवय आसा. हॅपी मदर्स डे.